देवाचें उतर ह्या नियाळ मालांत सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. लोकांचे व्हड जोमयाक जेजू कडसून पेकोवणी मेळोवन घेवंक हाडटात आनी तांकां पेकोवणी फावो जाता. आयज लेगीत जेजू आपणा कडेन मागतल्यांक पेकोवणी फावो करता. आमी लोकांक ताचे कडेन हाडूंक शकतात. कोणाक जेजूचे पेकोवणेची गरज आसा, आमी तांकां मागण्यांतल्यान जेजू कडेन हाडूंक शकतात वो आमी तांकां क्रिस्ताचेर भरवंसो दवरप कित्याक गरजेचें तें सांगूंक शकतात. हो बरवांचो आमी तांच्या काळजान खिलावंक शकतात. हे 4000 लोकांची भूक मारप 5000 लोकांची भूक मारपा परस वेगळें, कारण ही जेजूच्या व्हडल्या वा विस्तारलेल्या मिसावांची सुरवात आसलोली. जेजून 5 उंड्या आनी 2 मासल्यांनी 5000 वयर लोकांची भूक मारलोली. हाचे शीस गोवाय आसून लेगीत आतां हे परिस्थितींत ते परत घाबरतात. आमकांय जायते पावटी अशें जाता. ह्या शिस्सां परी जेजून आमच्या जिवितान केली मिलाग्र आमी विसरतात आनी भिरांतीन घाबरतात. असले परिस्थितींत आमी जेजून आमच्या जिवितांत केली अजपांचो उगडास करुया आनी तेंच परी ह्या वेळार ताका आमच्या जिवितांत अजाप करपाक भावार्थान संदी दिवया. हे मिलाग्र वरवीं आमकां थावें जाता की मिलाग्र करपाक जेजू थंय कुडीन हाजीर आसचीच गरज ना, पूण ताची शक्ती कितलीशीच पयस पावोवंक शकता. जेजून आपल्या मिलाग्रींची खबर लोकांक परगटपाची बंदी घातली, कारण ताका नाका आसलोलें की लोकांनी ताका मिलाग्री करपी म्हूण पाचारलेलो. ताका जाय आसलेलो ताचो खरो संदेश लोकांनी आपणायलोलो. आमी लेगीत जेजू आमचे पासत कितें करतलो हाचेर आमचें लक्ष घालचें परस ताचे शिकवणेचेर नदर मारुया. मागुया. मोगाला जेजू, आमच्या कानांनी तुका आमी चितान आयकूंक आनी चितान आयकलें तुजें उतर जिवितांत पालोवंक तूं आमकां कृपा दी. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.